back to Inqua News. A local resident was beaten by a stray dog at Mojim Beach, raising concerns among the community. With increasing presence of stray dogs in the area, locals have demanded urgent action to control the growing trend and ensure public safety. आम्ही पळयता जायत्या वाठारात जायते कुत्रे रस्त्याचेर आसात आणि हे केन्ना केन्ना कुत्रे लोकांच्या फाटल्यान धांवतात, केन्ना चावय घेतात अशे घडणुका घडत आसात। आयज मुर्जे गावडेवाडा बिचाचेर जो आमचो थळावे एक माशे मारपी युवक तो चलत वयतालो तेन्ना थयल्या कुत्र्यांनी ताचेर झडप घातली आणि त्या भुरग्याचो चावो घेतलो। ताच्या पयलीं एका फॉरेनराकय हेच कुत्रे चाबलेले अशे कागाळी आसात। मुर्जे दर्यादेगेर जितले पेटे बेवारशी आसात ते जळीमळी फिरत असतात आणि ह्या बेवारशी कुत्र्यांक भूत दया दाखोवपा खातीर काही नागरिक म्हणा किंवा जे काही फॉरेनर आमचे टुरिस्ट असतात ते टुरिस्ट त्यांका मुद्दाम जेवणां वाडटात। जेवणाचो प्रकार दिसान दीस सगळीकडे वाडलेलो आमकां दिसून येता। ही भूत दया मागीर एखाद्या सर्वसामान्य नागरिकांक कशी नाडटा हाचो हो प्रयत्न जाल्लो आसा। आयज सकाळी माशे मारपा खातीर पारंपारीक पद्दतीने हो भुरगो बिचाचेर वयतालो तेन्ना कुत्र्यांनी ताचेर झडप घातली आणि ताचो चावो घेतलो। तांणी कशी बशी आपली सुटका केली आणि तांणी बेगोबेग मांद्रे पुलिसांकडे जे कुत्रे ज्या वाठारांत ज्या रिसॉर्टच्या मुखार आशिल्ले त्या रिसॉर्टच्या मालकांचेर तांणी कागाळ केल्ली आसा। ह्या पयलीं जायत्या वाठारांतल्या कुत्र्यांनी जायत्या टुरिस्टांचेर हल्लो केल्लो आसा। हो प्रकार असोच घडत रावतकणी काही टुरिस्ट भिवन मागीर बिचाचेर येयनात। बिचाचेर व्हडा प्रमाणांत जे कुत्रे आसात तांकां कोण तरी येवन जेवणां घालतात। जेवणां घालून जी भूतदया दाखयता ते पवित्र काम आसा, तातूंत मातूय दुबाव ना। पूण हे जे केन्ना कुत्रे अशे सर्वसामान्य नागरिकांक म्हणा किंवा पर्यटकांचो चावो घेता आणि एखादी दुर्घटना घडली तर ताका जापसालदार कोण आसतलो? जो ताका अन्न किंवा खाण दिता तो नागरीक आसतलो, टुरिस्ट आसतलो की बिचार हे भोंवतात बेवारशी कुत्रे ताचो कोण मालक आसा काय तो ना हाचोय प्रश्न निर्माण जाता। सरकारान ह्या कुत्र्यांचेर जे बेवारशी भोंवता ताचेर पावलां उचलून कारवाय करपाची गरज आसा, तांचो बंदोबस्त करपाची गरज आसा अशी ह्या माध्यमांतल्यान आमी मागणी करता। हांव निवृत्ती शिरोडकर।